प्रितीच्या बाबा भणीनो, भोव म्हत्वाचो विशय आयच्या नियाळाक आमी विंचला. आमच्या प्रयत्नांत देवाची कृपा वाडटा. पर्सनल एफर्ट्स अँड ग्रेस वर्क टुगेदर. आमी प्रयत्न करीत जाल्यार देवाची कृपा आमकां मेळटली. हेंच आयचो विशय तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा, गॉड हेल्प्स दोज हू help themselves. Very good. God helps those who help themselves. देव तुका आदार कोत्तलो केन्ना जेन्ना तुजे वाटेन कितें करपाचें आहा, जेन्ना तूं तें कोत्ताय तेन्ना देव तुका आदार कोत्ता. जरी तर तूं बेश्टो बसलो जाल्यार देव तुका आदार करपाक ना. देवाची कृपा, देवाची मोजो तुका मेळपाक ना. देवाक जाय तुवेंनूय प्रयत्न केलेले, तुवेंनूय तोजवीत केलेली. प्रितीच्या बाबडीनो, जरी तर म्हजें खाजारी जिवीत बरें चलो ना, जोगणी जाता, केस्तांवां जाता जाल्यार बसोन म्हज्यान म्हणोंक जायना ना देव कोत्तलो. तुज्यान कोणा पाद्रीक वचोन मेळों येता, कावन्सिलराक वचोन मेळों येता, तुमचे खाजारी जिवितांतले प्रश्न सुटावे करूंक जाता. प्रयत्न तुवें करूंक गरज आसा. तेच भाशेन बेश्टें म्हणलें म्हज्या भुरग्याचें शिकप बरें जायना, तशें म्हणल्यारूच ना देव कोत्तलो म्हणल्यार जायना. तुज्यान भर घेवंक जाता, ओदीक भुरग्यांक बसोवंक जाता, ट्युशनाक धाडूंक जाता. यू हॅव टू मेक एफर्ट्स. तेच भाशेन प्रितीच्या बाबडीनो, थोडीं जाणां खूंय कामाक वचोंक तयार ना. भुरगीं तरणाटीं थोडीं जाणां वचोंक सोदिना. ना कामाचें जायना फादर म्हणटा. देव कोत्तलो, देव दितलो काम, पूण तुजे वाटेन तुयी सोदून काड. खूंय काम मेवता, खूंय कितें आहा सोदून काड. घरा बसोन देव कोत्तलो म्हणत जाल्यार देव तुज्या आदाराक पावपाक ना. गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स. तुवें प्रयत्न केल्यार देवाची कृपा तुका मेवतली, देवाची मोजो तुका मेवतली. हेंच आयचो विशय तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. पर्सनल एफर्ट्स अँड ग्रेस वर्क टुगेदर. एक धाकटुली घडणी सांगता तुमकां. म्हजी मोटरसायकल हांव रस्त्यार चलयतालो आनी रस्त्यार म्हजी मोटरसायकल चलयता आसतना मदेंच म्हजी मोटरसायकल बंद पडपाक लागली. हांव चिंतूंक पडलो मोटरसायकल बंद कित्याक पडटा. फाटींच हांवें बॅटरी चेंज केली, पेट्रोल आहा, ऑयल हांवें चेंज केलां, सगळें बरें आहा, पूण मोटरसायकल म्हजी बंद पडटा. मागीर एका म्हज्या इश्टाशीन हांव गेलो आनी थंयसर ताचे कडेन ही मोटरसायकल हांवें दिली आनी सांगलें, बाबा तुका मोटरसायकलीचें कळटा न्हू, म्हाज्या मोटरसायकलीचेर मातशी नदर मार, ती बोगोर बोगोर बंद पडटा रस्त्यार. तर म्हजो इश्ट मोटरसायकल तपासल्या उपरांत म्हाका म्हणोंक लागलो, ना सारकी मोटरसायकलीन कितें स्पार्क प्लाग म्हळ्यार जाणाय तुमी न्हू, स्पार्क प्लाग आसता मोटरसायकलीक, ते चाक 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 करून ते स्पार्क पडोंक जाय, नाजाल्यार तुजी मोटरसायकल चलोना. तुजो स्पार्क प्लाग खूब आदलो म्हणपाक लागलो आनी तेकाच लागून आतां तें बरे भाशेन तो स्पार्क येना, तेका लागून तुजी मोटरसायकल बंद पडटा. ते स्पार्क प्लाग मातशें चेंज करून घे कोणा मेकानिका मुखार व्हरोन. म्हणटकूच तो दीस आयतार आहलो, सगळें बंद. दुसरे दिसा हांवें ती म्हजी मोटरसायकल वयली आनी एका मेकानिकाशीन वयली आनी बाबा मातशें स्पार्क प्लाग चेंज कर रे म्हणून मागलें. आनी तेणें म्हजें स्पार्क प्लाग चेंज केल्या उपरांत पुत्तून म्हजी मोटरसायकल बरे भाशेन चलोंक लागली, बंद पडोंक ना. प्रितीच्या बाबडीनो, म्हजें जिवीत त्या स्पार्क प्लागा भाशेन जावन आसा आनी देवाची कृपा, देवाची मोजत बॅटरी, ऑयल, पेट्रोल ते भाशेन जावन आसा. तुज्या मोटरसायकलीन पेट्रोल, ऑयल, बॅटरी सगळी सारकी आसत, पूण तो स्पार्क प्लाग सारको ना जाल्यार, ती किट सारकी येना जाल्यार, स्पार्क सारको येना जाल्यार तुजी मोटरसायकल फुडें वयची ना. तेच भाशेन देवाची कृपा, देवाचें बेसांव आसताच, पूण जरी तर तूं प्रयत्न करिनाय जाल्यार तुजें जिवीत फुडें वयचें ना. हेंच आयज देवाचें उतर आमकां शिडकायता आनी सांगता. तूं प्रितीच्या बाबडीनो, ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना देवाच्या उतराचेर आदारून 3 मुखेल वस्तू हांव तुमकां सांगोंक सोदतां. पयलें म्हणटा तें प्रितीच्या बाबडीनो, जेन्ना हांव म्हज्या जिवितान प्रयत्न कोत्तां, हांवें फकत प्रयत्न केल्यारूच जायना, हांवें पयलें देवाशीन वचोंक जाय, जेजूच्या फुड्यान वचोंक जाय, मागणें करून हांवें जेजूची खोशी सोदून काडूंक गरज. आय नीड टू नो वॉट गॉड वॉन्ट्स इन माय लायफ. म्हणटकूच आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां तोच उगडास कोत्ता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आतांच आमी वाचलां, जेजू म्हणटा, कोश्ट सोंसतेल्यानो, ओजोन भोगतेल्यानो म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. प्रितीच्या बाबा भणीनो, जेजू आनीक फुडें म्हणटा, म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोब
आनी खालत्या काळजाचो. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमी देवाशीन वचोन आमी पयलें मागणें रोजार करूंक जाय. सायबा, जे प्रयत्न हांव करूंक वेता म्हज्या जिवितान, तुज्या मांडावळी परमोणें तें जावं दी. आय नीड टू युनायट टू द लॉर्ड इन प्रेयर. जरी तर हांव बेश्टो प्रयत्न करता, रोजार मागणें करिना, जाल्यार म्हजें निर्फळ जालें. कित्याक देवा कडेन हांव वचोना. म्हणटकूच जेजूशी हांवें वचोंक जाय, जेजू लागीं हांवें मागूंक जाय आनी जेजू कडेन हांवें शिकोंक जाय. I need to go to Jesus, I need to pray to Jesus, and I need to learn from Jesus. ही पयली वस्त आयज तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां देवाच्या उतराच्या उजवाडान. दुसरी वस्त, स्पार्क प्लागाची खबर सांगली तुमकां. द स्पार्क, लेट इट बिगीन इन आवर फॅमिली. आमच्या घोराब्याक सावन आमचे प्रयत्न आमी सुरू करुया. एक धाकटुली घडणी सांगता तुमकां. एके फॅमिलीक हांवें भेट दिली. गोरकार, ताची गोरकान आनी 3 जाणां भुरगीं तांची, हो तांचो घोराबो. आनी हो मनीस, हो दादलो म्हाका सांगतालो आपली खबर. फादर, म्हजी 3 भुरगीं आनी म्हजी घोरकान आनी हांव एकलोच जोडटा फॅमिलीन. आनी कोण जोडीन, हांव एकलोच जोडटा. म्हजी भुरगीं आजून शिकतात आनी हांव जोडटा. आनी म्हजी घोरकान म्हाका जाय ती सपोर्ट करता, आदार करता म्हाका. पूण फादर, जालें कितें? दुर्दैवान, अनफॉर्च्युनेटली म्हजी शिर्वीस गेली, म्हजें काम गेलें आनी हांव सारकोच सांडलो. आतां हुंयच्यान म्हज्या फॅमिलीक म्हज्यान पोसूंक जातलें. म्हजी भुरगीं शिकतात, फॅमिलीन मेजार हांवें कितें तरी हाडूंक जाय, जेवण हाडूंक जाय, हुंयच्यान हाडटलो. आकांत आयलो म्हजेर. पूण असल्या वेळार फादर, म्हज्या फॅमिलीन म्हाका सांडूंक ना. म्हजे घोरकान्नीन म्हजी परिस्थिती समजून घेतली आनी तिणें म्हाका आपल्या मोगाचें आस्वासन दिलें. म्हणटकूच म्हजे लागीं काम ना, आतां कितें मेवता थिंगा हांव कामाक वयतालो. म्हजी घोरकान कितें करूंक लागली, आपणाची कितें पिकल्स करूंक लागली, मसाले करूंक लागली आनी तें इकूंक लागली आनी तेचेर मातशें कितें येवंक लागलें घरांत. आनी तेच भाशेन आमची भुरगीं फादर व्हडलो व्हडलो देस्पेस करिना आहलीं. म्हज्या चेडवाचो 21st बर्थडे लागीं पावलो, पूण म्हज्या चेडवान म्हाका सांगलें, डाडा, तुजें काम ना आनी पयशांची गरज आहा आमकां, आसूं न्ही, म्हजें 21st बर्थडे आमी कोचचें न्हू. प्रितीच्या बाबडीनो तो म्हाका सांगतलो, फादर, आख्या म्हज्या घोराब्यान म्हाका आपलो सपोर्ट दिलो. प्रितीशानो, आमचे प्रयत्न जे आमी कोत्ता ते आमच्या फॅमिलीन सावन सुरू जावंक जाय. इट शूड बिगीन फ्रॉम आवर फॅमिली. ही पयली गरजेची वस्त जावन आसा. आनी जेन्ना आमचे प्रयत्न आमी कोत्ता, जायते वयर सकयल जातलें, जायते चॅलेंजीस येतल्यो, अडचणी येतल्यो. पूण जरी तर आमच्या घोराब्यान एकवट आसत, बरेपण आसत, कसलीच भिरांत ना, कसलीच भिरांत ना. जी भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान भागिवून पावलो कोरिंथकारांक उगडास कोत्ता आनी म्हणटा, एक कांटो म्हणटा, म्हज्या आंगान रोमलो, त्रास आयले म्हाका आनी देवा कडेन मागले हांवें, सायबा, हे त्रास पयस कर म्हजे. आनी देवान कितें जबाब दिलो, तो कांटो काडूंक ना देवान. देवान आपणाक सांगलें, तुजी असोकताय आहा तशीच आसूं न्ही, कित्याक म्हजी मजत पुरो तुका. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. म्हजो आदार आहा तुका, तूं भियेनाकाय. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमी प्रयत्न कोत्ता तेन्ना देवाचो आदार आमकां आसा. आमी कित्याकूच भियोंक उपकारना. लेट अस नॉट बी अफ्रेड. पूण प्रयत्न मात आमी करूंक गरज. तिसरी वस्त, जेन्ना सोयेग आमकां मेवता कितें बरें करूंक, ते सोयेग आमी सोडून दिवंक फावना. नेवर लीव ऑपॉर्च्युनिटीज. देव आमकां जाय ते सोयेग दिता. फकत देव कोत्तलो म्हणल्यारूच जायना. हांवें कितें तरी करूंक गरज आसा. जायते फावटी आमी देव कोत्तलो म्हणटा आनी मागीर कांयच जायना. देवाचो शीण कोत्ता आमी, सायबा, हांव मिसाक वयता, तेर्स कोत्ता, नोयना कोत्ता, पूण कांय बरें जायना जिवितांत. तुवें कितें प्रयत्न केल्यात? तूं खंयचे वाटेन वावुरलाय बरें करूंक? प्रितीच्या बाबडीनो, हाचेर आमी सदांच नियाळ करूंक गरज आसा. एक दीस एक तोरणाटो आयलो म्हजेशीन. म्हाका म्हणोंक लागलो, फादर, कितें सांगोन तुका, आमच्या फॅमिलीन सामकी वायट परिस्थिती आयल्या. म्हजे लागीं काम ना आनी फादर, आयज कोण काम दिना. असली आमचें जाला फादर, घरांत त्रास जाता. तूं भियेनाका म्हणलें तेका. कितें म्हज्या कानार पावत जाल्यार हांव तुका आदार कोत्तलो. आनी तेन्नाच त्याच दिसांनी एके सिस्टरीन म्हाका फोन केलो, फादर, आमच्या इस्कॉलान पिवनाची वेकन्सी आसा, गव्हर्मेंट जॉब पिवन वेकन्सी. फादर, तुजो वळखीचो कोण आहा बरो भुरगो जाल्यार तूं आपणाक सांग, वी कॅन कन्सिडर. बरें म्हणलें. आनी म्हाका ह्या चेड्याचो उगडास आयलो. तेणें म्हाका सांगलें, आपणा लागीं काम ना, फॅमिलीन परिस्थिती बरी ना आनी घरांत त्रास जातात पयशांक लागून. रोखडोच तेका फोन केलो. बाबा म्हणलें, इस्कॉलान पिवनाची वेकन्सी आहा, गव्हर्मेंट जॉब, तुका बरो पगार मेवतलो, फिक्स जॉब तुका. वयताय तूं इंटरव्यूआक? आनी तेन्ना तो म्हाका म्हणोंक लागलो, फादर, पिवनाचें काम? आपूण चिंता फादर, कित्याक आपणाच्या तितयोवान सांगलां बोटीर आपणाचें कोत्ता म्हूण.
बोटीर कोत्ता सो ते फादर आपूण बोटीर वचपा इंट्रस्ट आहा आपणाक बरें म्हणलें तुका इंट्रस्ट ना नो प्रॉब्लेम म्हणलें आनी एकलो भुरगो आहा तो बेश्टें काम कोत्तालो हांगा ती ताका फोन करून विचारलें बाबा तुका वचोंक जाय फादर वडे क्वेश्चन आपूण वयता म्हणोंक लागलो आनी तो गेलो त्या इंटरव्यूआक आनी तो सिलेक्ट जालो काम मेवलें ताका आनी तो म्हाका स्पेशल थँक्यू म्हणोंक आयलो फादर तुवें सांगलें आपणाक मेवलें काम देव बरें करूं तुका आनी सिस्टरीनूय सांगलें म्हाका फादर तो भुरगो तुवें धाडला एकदम बरो बरें कोत्ता काम सगलें इस्कॉलान एज द पिवन बरो वावर कोत्ता आनी तेन्ना प्रिदिचानो थोडे म्हयन्या उपरांत हांवें ह्या भुरग्याची बेश्टी खबर घेवपाक म्हणून तांगेर हांव गेलो आनी पळयत जाल्यार कितें म्हणटली कितले म्हयने जाले हो भुरगो आजून बेकार आहा बोटीर जावंक ना कांय ना बेश्टो बेकार भोंवता देव तुका सोयेक दिता गॉड इज गिवींग यू एन ऑपॉर्च्युनिटी पूण देव कोत्तलो म्हूण बेश्टें सोडलें तशें जायना जेन्ना देव तुका सोयेक दिता जाल्यार ह्या सोयेकांचो आमी फायदो काडूंक जाय आमच्या वाड्यांत आमच्या समुदायेन आमच्या घरांत जाय ते सोयेक मेवता आमकां जाल्यार ह्या सोयेकांचो आमी फायदो आमी काडुया प्रिचा बाबा भणीनो कोणे तरी जाणारान अशें म्हणलेलें आसा काउंट युअर ब्लेसिंग्स नॉट युअर प्रॉब्लेम्स जायते फावटी फकत आमचे कोश्टूच आमी चिंता हे त्रास आहा म्हाका ते त्रास आहा म्हाका पूण देवान कितें बरें केलां ताचेर आमी विसर घालता आनी मागीर स्ट्रेस आवट जाता आनी मागीर इंट्रस्ट वेता आमचो कांयच बरें करपाक मनान येना मागीर जे कितें प्रयत्न आमच्यांनी करूंक जाताले उमेद आमच्यांनी दाखोवंक जाताली ती दाखयनासतना आमी रावता जाल्यार आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता की फकत देवाचेरूच रावल्यार जायना आमी आमचे वाटेन वावर करूंक गरज आनी 3 वस्तू सांगल्यात तुमकां कितें 3 वस्तू आमी जेन्ना प्रयत्न करता पयले सुवातेर देवाशीन आमी वचोंक जाय जेजू म्हणटा कोस सोंसतेल्यान वचोन भोगतेल्यान म्हजेशी येयात जेजूशी वच जेजू लागीं माग आनी जेजू कोडे शीक ही पयली वस्त सांगलेली तुमकां दुसरे सुवातेर आमच्या फॅमिलीक सान सुरू करुया लेट अस बिगीन फ्रॉम आवर ओन फॅमिली आनी तिसरी सुवातेर प्रिचा बाबडीनो मेवता ते सोयेग आमी सोडून दिवंक फावना देव जाय ते आमकां दिता सोयेग जाल्यार ताचो आमी फायदो काडुया कितें तरी बरें करूंक प्रयत्न करुया जाल्यार हीच कृपा हीच मोजोत आमी ह्या पवित्र मिसांतल्यान सांत मिगेलाचे मोजोतीन सायबीण मायचे मोजोतीन आमा जोण एकल्याक आमी मागुया